नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। नव्या येरादारी कायद्या आड बुधवारा भारत बंद, गोंयचे ट्रेड युनियन ट्रान्सपोर्टरी वांटेकार। मुख्यमंत्री म्हणटा बंदाचो परिणाम जावंक दिवचे ना, पुलीस कदंब सक्षम, संपाक येसमा। पणजे ट्रॅफिक जॅमाक पुलिसांचो उपाय, पणजे जाली वन वे। पयले दिसा लोक घुसपले, मात चडशा जाणांक नवी व्यवस्था मानवली। म्हयनोभर ट्रायल, सध्या तालाव ना। मडगांव आनी फोंडेचे ओडीपी उक्ते करपाचो एसजीपीडीएचो प्लान, मागतले शार नियोजन खात्याची मान्यताय। लोक मागतात ओडीपी रिव्हिजन, माविनाचो आर्ग्युमेंट। सरकारांत अधिकारी आडायतात बीजेपीची कामां। पालिका वेंचणुकेत 27% ओबीसी आरक्षणाची फायल आडायली। आरक्षणाची अधिसुचोवणी काडात, बीजेपीची मागणी। फोमेंतो ऑल इंडिया बुद्धीबळ सर्तींत इंटरनॅशनल मास्टर्स समीर कातमळे जैताच्या वाटेर, सौरव खर्डेकार आनी साहिल टिकू दुसरे सुवातेर। बुधवारा सर्तीचो निमणो रावंड। खबर विस्तारान। बुधवारा ट्रान्सपोर्टरांचो देशव्यापी बंद। गोंयचे ट्रान्सपोर्टर वांटेकार जातले। एका वटेन म्हाल आनी प्रवासी येरादारी बंद उडोवपाचो ट्रान्सपोर्टर आनी ट्रेड युनियनाचो प्लान, जाल्यार सरकारान संपाक येस्मा लायला। गोंयचो सगळो पुलीस फोर्स आनी कदंब ड्युटेर घालून बंदाचो सरकारी कामकाज, नित्याचे लोकजिणेचेर परिणाम जावंक दिवचे ना। लोकांनी बंदांत वांटेकार जावचे न्ही, बंदाचो हुस्कोय करचो न्ही म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकारान उलो मारला। बीजेपी म्हणटा कामगार संघटनाच्यो चडश्यो मागण्यो मान्य जाल्यात। बंदाक सपोर्ट म्हणून गोंयांत देशव्यापी संपाक गोंयकार सहभागी जातले, ट्रान्सपोर्ट सहभागी जातले, कामगार सहभागी जातले, शेतकरी सहभागी जातले आणि बाकीच्या सगळ्या वाठारांतल्यो संघटना सहभागी जातल्यो। ह्या संपाची नोटीस सरकाराक 4 महिने फाटी दिल्ली। सगळ्या कामगार संघटनांनी संपाची नोटीस 4 महिने फाटी दिल्ली आणि सरकाराची जापसालदारकी असली की सगळ्या कामगार संघटनाच्या फुडाऱ्यांक आफोवन तांचे कडेन वाटाघाटी करून सजेशनां घेवन कायदो जर नवीन येता जाल्यार त्या नवीन कायद्याक कितें दुरुस्ती करपाक जाय हेजेर मांडावळ करपाक। पूण आमी ह्या सरकाराक सांगपाक सोदता की एजमा लाय जावं आनी कितें लाय, जे लोक भायर सरल्या ते लोक पोट तिडकीन भायर सरल्या स्वताचे हिताचे रक्षण करपाक। लोकांचेर बळजबरी करून बंद करचो न्ही, सरकारी यंत्रणा बंद मोडपाच्या तयारेन आसा। प्रवासी, म्हाल येरादारी आनी दुकानदारांनी भिवचे न्ही म्हूण मुख्यमंत्र्यान उलो मारला। ताणें संप घोशणा केल्या, तांकां हांव सुचयतां की ताणें फोर्स करचो न्हय। ताणें आवाहन केलां, ठीक आसा, आनी कोण फोर्स करता जाल्यार तें आडोवपाक सरकारी यंत्रणा आसतली। गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज सगळे येतले कामार, सगळ्यो शाळा, कॉलेजीस, शैक्षणिक संस्था चालू आसतल्यो। बंदाचेर उपाय काडपाक बीजेपीचे कार्यकर्ते रस्त्यार देंवतले। म्हाका अजुनूय कळना की खंयच्याच किरकोळ उद्योगात विदेशी गुंतवणूक भारत सरकारान, मोदी सरकारान अजून पर्यंत करूंक ना आणि करपाचोय बी मोदी सरकारान तो विचार ना। कामगाराच्या विशयक कायदे बदलणे, आता ताका कामगाराच्या विशयी खंयचे कायदे बदलपाक जाय आनी कितें जाय हांचे तेंच्यांनी ड्राफ्ट सरकारा कडेन मागचे। जनतेक बंद करून नाहक त्रास करचे न्ही, ते सरकारा कडेन मागप हे अत्यंत गरजेचे। ज्या जाग्यार पुलीस पावना त्या जाग्यार आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ट्रान्सपोर्ट सोडोवपा खातीर थंयसर ज्या ज्या जंक्शनांचेर अवेलेबल आसतले। येरादारी आनी कायदो सुवेवस्था सांबाळूंक गोंयभर 5,000 पुलीस ड्युटेर आसतले। मंगळारा रातीसावनूच पुलीस बंदोबस्त दवरला। बंद अयशस्वी करपाची सरकारी यंत्रणा तयारी करता जाल्यार मार्केटां, प्रवासी आनी म्हाल येरादारी बंद वडोवंक ट्रान्सपोर्टर आनी ट्रेड युनियनां पेटल्यात। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। पणजे ट्रॅफिक जॅमाक उपाय काडटात। आता शारांतल्या प्रत्येक चौकार पावतना वन वे, नो एंट्री, कंपल्सरी लेफ्ट असल्या सायन बोर्डाचेर नजर दवरची पडटली। मंगळारा सावन पणजेंतले चडशे मार्ग वन वे जाले। लोक घुसपत म्हूण प्रत्येक चौकांत पुलीस रावले। पयलो दीस म्हूण लोक मातशे घुसपले खरे, मात कितलेशेच जाणांक नवी वेवस्था मानवली। कांय जाण म्हणटात 2-3 दिसांनी सारकें कितें तें कळटलें। म्हयनोभर ही ट्रायल वेवस्था चलतली। तो मेरेन नो एंट्री तालाव ना।
the CCP is really good. I think I request the public to strictly follow the traffic rules. This will help in smooth flow of the traffic as well as minimize the congestion. Today is the first day and we can see the difference. Traffic is moving smoothly and this is on trial basis. I request that this will be made permanent. एक 2-3 दिवस गेल्यानंतरच कळले की वन वे केला वा बरोबर केला का ना. आता समज हो वन वे केला, सगळ्यात वन वे केला तर जास्तीत जास्त वन वे केल्या पण लोकांक कितके तरी त्रास जाता न्हू. जे सारखे केले तेन्नाच पळोवंक जाय. 4-5 दिसानंतरच लोकांक कळटले सारखे जालें काय ना तें. For some customers it will be like, for some commuters it's going to be like hectic. For some it will be like a free flow, because sometimes it gets too congested when you have both ways. We do have like police officers guiding us. For now it will be like easy going. I think it's one side good that we have this one way. आयच्यान जी वन वे ट्रॅफिक केल्ली आसा तितून एक ट्रॅफिक स्मूथ जावपाक एक स्मूथ जाल्लेलो आसा ट्रॅफिक, आनी एक्सिडेंट जावपाचो एक धोका मातसो सामको कमी जाल्लेलो आसा. फक्त शॉपकिपरांक मातसो टर्न मारून आपल्या शॉपां कडेन येवचो पडटा इतलोच. One way is a better solution for traffic regularization, whereas I am anticipating that 18th June road is taking much more load than it is required. Then traffic jams will take place in 18th June road. That's what I am anticipating. ताळगांव आनी म्हापशेचे ओडीपी उपरांत आतां फोंडे आनी मडगांवचो ओडीपी रिव्हिजनाक उक्तो करपाचो प्लान चल्ला. दक्षिण गोंयांतले कितलेशेच सरकारी प्रकल्प आडकल्यात. मडगांव आनी फोंड्याचो ओडीपी बदललो जाल्यारच खंय ते तडीक लागतले. मडगांव आनी फोंडेचो ओडीपी उक्तो करूंक एसजीपीडीएक टीसीपीची मान्यताय लागतली. एसजीपीडीएचो चेअरमॅन माविन म्हणटा ओडीपी उक्तो करचो म्हूण खंय लोक मागतात. These government projects also are remaining pending. So basically it amounts to a revision in the ODP. So it will happen only as and when the ODP stands open, even though they are government projects. There are quite a few representations where they are telling us when everywhere else ODP is open, why Madgaunkars and Fondenkars should be denied an opportunity. So we decided to write to the government. Let's see whether and when the town planning department or the government write to us, we will take a call on that. The authority meeting had decided in the past that there will be only 2 exhibitions per month because it leads to problems of logistics. We decided to maintain that. We are not going to have any change whatsoever. So I have made an application to the Honorable Chief Minister, who has agreed to put it up for purposes of exemption. Some old bill they have raised on us for 13 lakhs. SGPDA also is a government agency, and PWD is another government department, but they are saying that we cannot release the water at all because you have to pay 13 lakhs, where they have charged us for charges which we have never used, like we never had a sewage connection. अजाप म्हणल्यार मडगांवचो ओडीपी थारिल्लो तेन्ना एसजीपीडीएचो चेअरमॅन माविनच आशिल्लो. मडगांव आनी फोंडेच्या ओडीपीन गुड्डुलसांवां चल्ल्यात म्हूण तेन्ना एनजीओ बोळा घालताले. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. घेऊ एक विराम.